corners of my mind will never be enough to let you know. This love is the best thing I have found. Like a garden bursting through the ground. Every hope brought to life. Every day I realize this love is the best thing I have found. You're the best thing I have found. We're an ocean, a gentle power that could never be contained. Moving softly, like the rain that falls and dances on the plains. And every word that I could find in the corners of my mind will never be enough to let you know. This love is the best thing I have found. Like a garden bursting through the ground. Every hope brought to life. Every day I realize this love is the best thing I have found. You're the best thing I have found. वचन यातच माझं माझं जाऊन असतं क्रिस्टन लग्नाचा स्वीकार करून देव टेम्पला पुढचे खातीर हांगा सर ऐकतो जाला उपमाचे शरतीन मोरये मायेचे सय मागून आमी मोरये क्रिस्ता म्हणून गीत करूया मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी ओयो माता माये आमी तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां सार तुजे सशील येता विघ्ना आनी सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्ना आनी सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी बोलो माता माये आमी तुझी भुरगी सर्वेश्वरा देवा आमचो भाऊ बिन संगी लग्न बेसा एकवटून तू या घरात भायर सरतना ताचेर तुजी भरपूर बेसा मागवतो एकवडो जावन भायर सरून गेलो तर आमचो वैद्यनीय संघातील संगी परत नेंगर प्रवेश घेत असताना तुको लग्नाची वीज बांधून गसशी कृपा तांकां दी या मुखार आदर्श क्रिस्ती कुटुंबात म्हणून तुजो आदार दी म्हणून वाचता आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव बरी सांग तुझे राजन कायम तुझी खुशी सगळ्यात जाता तुझी संसारात
Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days of man are like the green grass, He flourishes like a flower. Is gone with the wind, passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord,
does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. कसं दिसता गो रूपणे तुझे, भूमीर पडता गो सावळी तुझी, दर्यान गाजता गो आवाज तुझो, वाऱ्यार उगता गो परमोळ तुझो, वाऱ्यार उगता गो परमोळ तुझो. कसं दिसता गो रूपणे तुझे, भूमीर पडता गो सावळी तुझी, दर्यान गाजता गो आवाज तुझो, वाऱ्यार उगता गो परमोळ तुझो, वाऱ्यार उगता गो परमोळ तुझो. मोगाच्यान ह्या कुटुंबान सांगो जावन आसची नडेसा लग्न अभ्यास स्वीकार करूंक देव तेंपलाक वेचे खातीर हांगासर आयक्ती जाल्या. कुटुंबाची शरतीन मोरी मायेची ससाय मागून आमी मोरये क्रिस्ता माये म्हणलें गीत गावया. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी, उलो माता माये आमी तुजी भुरगी, तूं आमची माय तूं आमकां जाय, तुजे सरशी मेळटा विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता, विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी, उलो माता माये आमी तुजी भुरगी. सर्वस्परा देवा, आज आमची बहीण लिस्टना संगी लग्न अभ्यासाक एकवटूंक ह्या घरांतून भायर सरतना तिचेर तुजी भरपूर बेसामां उरतो. एकोडी जावन भायर सरून वेची आमची भयण जिने संगाती संगी परत हें घर प्रवेश करत आसतना सुफळ लग्न जिवीत बांदून गरजेची कृपा तांकां दी.
या मुखांतर आदर्श क्रिस्ती कुटुंबानं तुझो आदार दी म्हणून मागता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र सांग, तुझे रासम कायम, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारान सांग. एक पेंब्रले समेत तुझे सांगता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैव पॉल तुझ्या खुशी चेंजेस. बापा गणे पिता गणे पवित्र ससना सो विश्व सरल्या बोर्ड सौम्यांग देवा सोया तो बरो, सोम्या देवा सोया तो बरो, सोम्या देवा सोया तो बरो, मोगा परिमित सोखरो, देवास्तलो सोम्या सर्वै काळी, वाकंतालो महिमा संसारकाळी, रचना तो सर्गानी या संसारी, रायामा सर्वांसो सरकाळी, सौम्या देवा सोया तो बरो, सौम्या देवा सोया तो बरो, सौम्या देवा सोया तो बरो, मोगा परिमित सोगरो, मोगाळ पुत्रा सोवे, मोगाळे आशीर्वादी वामकाम. भगवंत सुचे कृपया रामचे देवांचे स्मरण पत्पचे पताक्षे आणि पवित्र नशिनाने. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing, come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead.
केदना येताय म्हज्या गोपान राखून आसा तुका बाय लग्ना साखरामेंतात आमी एकवटून होकार नुरो जावचें केदना गाय खंय आसाय गो तूं स्वप्नांतलें चेडूं गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला खंय आसाय गो तूं स्वप्नांतलें चेडूं गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला काळीस तुका लालेता हाय उडकाणा मारून गाना गाता बाय तुझे काळीस तुका लालेता हाय उडकाणा मारून गाना गाता बाय कितें करूं हांव पिसो जाला हांव तुका लागून चेडवा तुका लागून खंय आसाय गो तूं स्वप्नांतलें चेडूं गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up. It's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul. His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. हजर सिस्टरने सोडून या देव मंदिराच्या दरवाज्यासमोर उभी असतात लग्न जावसाय संस्कार कोच सभेनं जोडून दिवसो त्या संस्कारा मुखांतर एक कुटुंब घडोवची तुम्ही ऐकली जाल्या कुटुंब पोयस म्हणजे मूळ खण जावन आसा या कुटुंबात देवान दिल्या भुरगेपणाक ल्हान व्हड करून पोयस सभावान घडोवची तुमकां आज हांगासर तुमी उलो दिता आज समेच्या पोयसांची परब आमी आचरण करता आनी तुमचे मिसांव कितें म्हणून आमी जाणून जाता परस्पर एकादरी सक्रामेच्या मुखांतर एक कुटुंबान हाडून एक मिसांव आजच्या दिसा तुमी सुरू करतात ह्या मिसांवाचेर देव आपलो भरपूर आशिर्वाद तुमचेर वतो तुमचे काजरी जिवीत संतोष बरी जावं आनी हो लग्नाक सदांच आज तुमी जोडलेलो सदांच जिवो धरूं तसो जेजू क्रिस्त तुमकां आशिर्वादाने निबसावने बरो म्हणून आमी तुमकां तुमचे पासून मागता आनी हो लग्न संस्कार जोडच्याक देव टेंपलाक तुमकां आमी बरो स्वागत
संतोषाने उल्हासभरीत काळजा घेऊन तुझी सोबत बाबा मी आया. तुम्ही केल्या स्वरूपाला करवा देऊन भक्ती नरका बलिदान भेटैता. संतोषाने उल्हासभरीत काळजा घेऊन तुझी सोबत बाबा मी आया. तुम्ही केल्या स्वरूपाला करवा देऊन भक्ती नरका बलिदान भेटैता. उद्धार तुझे ऐकू काशिता जिने ते पालच्या आदर वागता. जीवित आमचे समर्पण देता कष्टावर आमचं पेटैता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाचेनो हा सोम्या जेजूच्या स्नानाच्या परबे दिसा लिस्टन आणि रीना पवित्र लग्न संस्कारांत एकामेकाक शाश्वत भेटवणी करच्याक आनी सगळी जिणी एकामेकाक एकवटात आनी मोगान जियोवच्याक हांगासरती आजार आसात. ह्या वर्ते परबे दिसा हो लग्न संस्कार संभ्रमची एक वर्ते देणे. कशे जेजू जुआंवलाचे स्नान घेवन खालतिकायेचे जिणे मारिफांत देवाक मानवांची व्यक्ती जावन परगडणेनी आराम केली, तशे आज लग्न संस्कारांत मारिफांत तुमी एकामेकाक दिवची बस मोगाचे, एकवटाचे, विधेयपणाचे आनी भावार्थाचे आदर्श कुटुंब रुपीत कर. खालतिकायेचे आनी देवाक मानवांची जिणे जिवंक कृपा मेळटा. आयच्या ह्या वर्त्या दिसा लिस्टन आनी रीना ह्या तारुण जोड्याक लग्न जिवीत आरंभ करतना तांच्या कुटुंब जिवितांत मागणे, मोग, त्याग, एकवट, विश्वासीपण, बोगसाणे, सोसणीकाय, भावार्थ असलेशे गुण कुटुंब जिवितांत रुता करच्याक मागया. लग्न आनी कुटुंब जिवितांत आयच्या दिसा सुवार्थ करतना जेजूक जिविताचे केंद्र जावन घेवं, मोरयेक मार्गदर्शन आपणावन जुजे बरी कुटुंबाची जबाबदारी पाळन बरे कुटुंब रुपीत करूं ह्या जोड्याक देव आदार आनी कृपा फावो करूं म्हूण ह्या पवित्र सक्रामेता वेळार मागया. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, प्रत्येक रितीन क्रिस्टन आनी रिना लग्नाचो साक्रामेंत जोड घेवन जाग आयती जाल्यात. आनी ह्या वर्त्या दिसा आमी येदोळस प्रस्तावीक मागण्यांत आमी आयकले प्रकार आज आमी जेजूचे पवित्र स्नानाची परब आमी संभ्रमता. तितले मात न्हय, आज क्रिस्टन आनी रिना लग्ना साक्रामेंतांत ती एक जातात. तातूंत एकलो बरयणार म्हणटा लग्न जिवितांत दोन प्रिंसिपल आसात. देर इज टू प्रिंसिपल्स इन द मॅरीड लायफ. द फर्स्ट प्रिंसिपल, पहिले प्रिंसिपल कितें म्हळ्यार आज क्रिस्टन आनी रिना तुमकां देवान विंचून काडला. रिनान आनी कोणा लागीं काजार जावन वशेत आसलें, क्रिस्टनान आनी कोणा लागीं काजार जावन वशेत आसलें, बट गॉड हॅज प्लॅन्ड दे हॅव कम टुगेदर. देवान विंचून काडला. आनी दुसरें प्रिंसिपल, दे आर द सेविंग एजंट्स फॉर इच अदर. आज ती बचावेची मनशां. जर तर रिनान सर्गाक वचचें जाल्यार क्रिस्टनान पती जावन वावर करूंक जाय. आनी जर तर रिना पत्नीन सर्गाक वचचें जाल्यार पती जावन क्रिस्टनान वावर करूंक जाय. दे आर द सेविंग एजंट्स फॉर इच अदर. म्हज्या मोगाच्या भावनान भयणीनो, आज ह्या वर्त्या दिसा जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या ह्या परबे दिसा आमी सगळीं मागुया ह्या जोड्या पासत. तोच सर्वेस्पोर देव हांवें केलेलें बरी एकामेकाचो मोग करा म्हणलो आदेश दिल्लो तोच जेजू ह्या नव्या जोड्यांक त्याच मोगाची, सॅक्रिफिसाची, त्यागाची
आणि तशेंच शांती समाधानाचे एक कुटाम बांदून हाडूंक जायची कृपा आनी आदार फावो करून दी म्हणून ह्या युक्रिस्ताच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. जायते फावटी आमी पातक केलां, देवातावन आमी पयस गेल्या, एकामेकाच्या मोगांत आमी रावंक नात, तर देवा लागचे आनी एकामेका लागचे बोक्सांनी आमी मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वदिदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसलमानां सरळ सांगता, मनान चिंतून तनान सारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओमचो अपराध, ओमचो व्हड अपराध, ह्या पासत मागीर सदांच आमकां आडकरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थूया. सर्पदेदारा ससनाच्या देवा, जर्दान नदींत जेजू स्नान घेतलें, पवित्र आत्मोताचेर देंवलो आनी तो तुजो अपुरबायेचो पूत म्हूण तुवें सभे मुखार परगटलें. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्या आनी तुवें आपणायिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान ती रावंक कृपा दी.
हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जे येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. पळया, हो म्हजो सेवक, हांव ताका सांबाळून धरतां. हो म्हजो विंचून काडलेलो, ताचे थंय म्हजो आत्मो संतोसता. ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला. राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो, तो बोब मारचो ना वा आपलो ताळो उबारचो ना. रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकोंक दिवचो ना. चेंचलेलो चिवो तो मोडचो ना. मिनमिनती वात तो पालवोनचो ना. खरेंच तो नीत हाडटलो. पृथ्वेर नीत स्थापीत करीसर तो तगचो ना वा दमचो ना. द्वीप ताचे शिकवणेची वाट पळयत आसात. हांवें सर्वेस्परान तुका निती पसत आपयला. हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला. हांवें तुका परचेचो करार आनी राष्ट्राचो उजवाड केला. कुरड्यांचे दोळे उगडोवंक, कैद्यांक बंदपणांतली सुटका दिवंक, अंतकरांत बसलेल्यांक काळके कणींतली भायर हाडूंक हांवें तुका नेमून दवरला. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता. सर्वेस्पर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता. देवाच्या भुरग्यानो, सर्वेस्पराक नांव वाडा. महिमा आनी पदवी ताची एकल्याची स्मरण हरसिया. ताच्या नांवाक पावती महिमा दिया. ताचे पवित्र सदरे मुखार प्रणिपात करा. सर्वेस्पर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता. सर्वेस्पराचो ताळो उदका वयल्यान घासता. उदका राशीचेर सर्वेस्पर उबो जाला. सर्वेस्पराचो ताळो निजाकी गणगणीत वय गंभीरायेन घासता. तासो ताळो सर्वेस्पर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता. सर्वेस्पर आपले परचे शांतीचो आशीर्वाद दिता. धर्मदूताच्या कृत्यांतले वचप. तवर पेद्रोन उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भियोन चलता आनी सारके ते करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता. सगळ्या मनशां कळसो सोमी म्हणटाल्या जेजू क्रिस्ता मारिफात शांती लाभता म्हणली सुवार्ता देवान कशें इस्रायलाच्या भुरग्यांक परगट केली ती तुमी जाणात. जो हांवसान परगटल्या त्या उपरांत गलिलियान सुरू जावन आख्या जुदेयान कितें घडलें तें तुमकां कळीत आसा. देवान कशें नाजरेताच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयांती तुमी आयकला. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसाराचे पदवेकाल आसलेल्यांक बरी करीत गेलो कित्याक देव ताचे सांगता आसलो. देवाचें उतार हें.
देवाचे उडुपकार. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळू जेजू जुवाव लागचे स्नान घेवचे खातीर गालिलेया थावन योर्दान न्हंयतडीक आयलो. पूण जुवावन ताका आडावंक पळयलें. हांवें तुजे लागचें स्नान घेजय आसता तूं म्हजे लागीं येताय म्हळें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव कुशी व्हरता तें सकड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुवांव कबूल जालो. जेजू पवित्र स्नान उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. आनी तेदवा आकाशांतावन एक थाळोय हे परी आयकलो. हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवाला. देवाचे उतर हे. जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो आनी प्रत्येक जावन लिस्टन आनी रिना, जर देवाक तें जाय तर खंडीत तें घडतलेंच. जर देवाक जाय तर खंडीत तें घडतलेंच. ही आसात उतरां दियेच्या याजकांचो पात्रोन म्हूण नांवाडलेलो जुवांव मरी वियान्नीची. एका साद्या दुबळ्या आनी सागवळेकारांच्या कुटुंबांत जल्माल्लो हो जुवांव मरी वियान्नी लाथेन भास शिकोवंक ताका बोसड कश्ट मारतात. देखून सेमिनारींत शिकता आसतना सबारपोटी परिक्षेन तो अनुत्तीर्ण जाता आनी वडिलांनी तो सेमिनारी शिकपाक वा याजक जावंक तो सारको व्यक्ती न्हय म्हणलें वाकबुली ताचे वयर दिल्लें आनी ताका घरा धाडल्लो. पूण जुवांव मरी वियान्नी देवाचेर आपलो संपूर्ण विश्वास दवरता आनी ताचे मरिफात देव कसलें मिसांव मुखार व्हरूंक आशेता म्हणलें तो समजता. अशें ताच्या खालतेपणाच्या आनी भाग्यवंतपणाच्या जिणेद्वारी मानवाल्ले ताचे वडील 1850 एका इसवेंत ताका याजकाची वोर्द दितात. खंडी जावन ह्या घडितांतावन मनशाची अस्कतकाय देव ताच्या कृपेन बदलता आनी ताच्या मिसांवाक तयार करता म्हणलो संदेश आमकां आज लाभता. आमच्या जिवितांत खंडे जावन विविध घडितां मुखांत्र विविध व्यक्ती मुखांत्र जावं पुरो विविध अपाय वा अवघडा मरिफात साबार जिणे लिसांवां आमी शिकल्या जावं पुरो. ही सर गणितां खंडी जावन एक संगतीचेर पोट जोगतात आनी ती संगत आसा जेन्ना आमी आमचेच तकी कितें करूंक वेता
जे कितें साध्य आसा तें मात्र आमी करूंक शकता पूण जेन्ना देवा संगी तें काम आमी करता तें असाध्य म्हण बगल्यार पोंता पावोंक तसो देव आमकां आदार दिता देखूनच जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याची मजत मागता देव तसो मजतदार आमकां धाडटा आनी ताच्या नांवा खाल साबार विस्मितां बरी कामां आमी करूंक शकता आनी हेंच लिसांव आयच्या पयल्या वाचपांत आज आमकां इसाया प्रवादी दिता हांगासर इसाया प्रवादी जेजूच्या मिसांवा विशीं शिकयता हांगासर देवाचें उतर जेजू कोण आनी ताचे मारिफात आमी कोण म्हणलें आमकां समजयता ह्या आवास्वराक सेवकाचें पयलें गीत म्हणणी वलायलेलें आसा हें गीत जेन्ना इस्रायल प्रजा बंदडेक सांपडोवन निराशी जाता आसतना थंयसर सर्वेस्पोर देव तांच्या आदाराक न्यायनितीक आशेवन आसता आसतना बरयल्लें हें गीत ह्या वचपांत देवाच्या सेवकाची थोड्यो खालेत्यो आमी आयकल्यो आनी त्यो खालेत्यो हे परी आसात तो बोब घालचो ना तो रस्त्यार व्हडेक आवाज करचो ना वा मिनमिनती वात तो पालवचो ना ह्या खालेती बराबर एक संदेश देव आमकां दिता आनी तो संदेश आसा जशें देव कितेंच आवाज करिनासतना शांतपणी आनी मौनपणी तशें काम करता तशेंच आमकां मेळिल्लें मिसांवें पवित्रां मुखांत्र आमी बऱ्या रितीन नाजूकायेन चलय जाय म्हणून देव आमकां आज आपयता देवाच्या सेवकाक एक विशिश्ट मिसांव आसा आनी ताणें राष्ट्राक उजवाड हाडूंक आसा कुड्यांक दिश्ट दंचतल्यांक सावकासाय आनी सर्वेस्पराचें दया माया पसारचें वरस करचें मिसांव ताच्या खांद्यार आसा सुवार्थेचे सेवक जायचे म्हणून आयचे पयलें वसाप आमकां आपयता कसले सेवक जावचे सेवक न्ही बोब घालचे वा दमोवचे पूण विश्वासी आनी दयाळ आवाजान बरोवन गेल्या आयच्या संवसारांत झुजां झगडी मारफार जावच्या ह्या संवसारांत हेरांक दुखोवच्या बदलाक तांचे गायबांचे हेरांक पांयांक पोंदा मस्ती नासतना हात दिवन वयर उखलचे तसले सेवक जायचे म्हणलें चिंताप आयचे पयले वसाप आमचे मुखार दवरता एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें आयले वार युट्यूबार पळयलो आसा थंयसर एक तरणाटो चेडो काम नासतना बेकार भोंवून आसता ताचे लागीं भोव थोडेच पयशे आसतात आनी जिणेंत कितें करचें म्हूण समजनासतना एका वाटेर तो समको नासतना थंयसर एका प्रायवंत स्त्रीयेक तो पळयता ती भीक मागून आसली ताचे लागीं आसलेले पयशे तिका दिता आनी इल्ले मुखार येता आसतना एक बेलोन विकतलें चेडूं ताका पळोवंक मेळटा ल्हानशें भुरगें त्या भुरग्याक तो पयशे दिता आनी मुखार वता आसतना एका बिल्डिंगांत हांव टांकीचें उदक भायर पडटलें ताच्या बगलेनच एक चाट्टी आसली आनी तातूंत एक सुकें जड आसलें तो तें जड त्या उदकाच्या पोंदा दवरता अशें 1 म्हयनो 2 म्हयने 3 म्हयने पाशार जाले आनी एक दीस त्याच वाटेन तो परत येता आसतना एका रितीची बदलावन तो पळयता थंयसर ती प्रायवंत स्त्री बसून आसले कडेन एक ल्हानशी गुडाची आंगड थंय आसता आनी ती व्यापार वहिवाट करनासली मुखार वता आसतना तें भुरगें ताका थंयसर बेलोन वयचें पळोवंक मेळना तें भुरगें युनिफॉर्म घालून इस्कालाक सोलोन वयचें ताका पळोवंक मेळटा आनी उदकाक म्हण दवरली त्या चाट्टेंत जड जीव जावन फुलां फळां फोडोन थंयसर सुकणी खावंक म्हणून गोंठेरां बांदूंक थंयसर येतात खंडीत जावन जेन्ना देवाचो स्पिरीट आमचे भितर रास करता आनी ताका आमी भोगूंक शकता ह्या तरणाट्या परी आमच्या समाजेंत आमी बदलावन हाडूंक शकता आयच्या वांजेलांत जेजूचें पवित्र स्नान घेवचें घडीत आमी नियाळटा हें घडीत नियाळटा आसतना जें कितें आमच्या पवित्र स्नान घेवच्या वेळार जालां ताका तें खंडीत थाळ पडटा क्रिस्ताच्या याजकपणाच्या रायपणाच्या आनी प्रावादपणाच्या तिदोड्या मिसावांत बाप्तिस्मा मुखांत्र आमी भितर सरल्या म्हणलें आज आमकां समजता खंडीत जावन जेजून घेतिल्लें बाप्तिस्म पातकी जिणी बदलापा खातीर न्ही
कित्याक जेजू तें कसलेंच पताक नातल्लें वा पतकाचें खत ताचे थंय नातल्लें पूण तो आमा मनशा संगी एक जाला म्हणून दाखोवच्याक पतक्यांचोय तो मोग करता म्हण दाखोवच्याक हेरांनी थंयसर बाप्तिस्म घेता आसतना त्याच लायनीर तोय रावता आनी आमचे परीस तोय पवित्र स्नान घेता आनी देव पातक्यांक लागींच आसा देव पातकां कांटाळटा पूण पातक्यांक न्हय म्हणलें जेजू थंयसर शिकयता आनी सर्गात हांव आयकोनसो ताळो हो म्हजो मोगाचो पूत म्हाका भोवसड मानवाला ही उतरां बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या मोदें आसलो निकट संबंध कसलो म्हणून दाखयता देखून बाप्तिस्म घेता आसतना आमी ह्या देवाची भुरगीं जाता म्हणलें हें आमकां समजयता बाप्तिस्म केवल एक धार्मीक रीत रिवाज न्हय बगार देवाचो आत्मो आमचे भितर रास करता तें समजोवचें पवित्र आत्म्याचें एक उगडापण देखून बाप्तिस्मा मारिफात देव आमकां सेवेचें गूण करचें देवाचें राज बांदचें मिसांव आमच्या खांद्यार घालता मोगाळ लिस्टन आनी इरिना हांगासर तुमी आज देवाच्या पवित्र मंदिरांत लग्ना बेसांत एकवटच्या तुमी आयल्यात कणी जावन सभा दिसांची तयाराय तुमी केल्या आनी हेर सभा रितींनी वावर तुमच्या लग्ना दिशेन तुमी केला आज जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या परबी 3 लिसांवां तुमच्या खाजारी जिविताक देव आज दिता पवित्र इंदादींत आमी पळयलें तर थंयसर एकवट आसा बाप पूत आनी पवित्र आत्म्या मदें कसलेंच गुपीत म्हणलें कितेंच ना ते एकामेकाक बऱ्यान समजतात तशें तुमी तुमच्या खाजारी जिवितांत एकामेकाक समजोवंक जिणेंत सोडदोड कर्ण जियोंक ह्या पवित्र त्रिंदादीक तुमचें एक मॉडल वा नमुनो जावन घेवंक आज तुमकां उलो आसा दुसऱ्यान आसा पवित्र त्रिंदादींत मोग हो मोग मनशा काळजांत घालचो देवान देखून ना दिसत्या देवाक आमी अनुभव करची रीतच आसा ती रीत मोगाची देखून जेन्ना तुमच्या खाजारी जिवितांत हो मोग भरपूर रितीन आसा कितले संकश्ट आयल्यारी कितली काळी मोडां आयल्यारी वदाळां आयल्यारी तुमी शाबीत उरतात कित्याक मोग तुमकां सांगाता दवरता पवित्र त्रिंदादी बरी आनी पवित्र त्रिंदादीक एक मिसांव आसा आज तुमी लग्ना बेसांत एकवटता आसतना एक मिसांव देव तुमकां दिता आनी तें मिसांव आसा कुटाम बांदून हाडचें आनी देवाच्या रचनेचें काम मुखारसून व्हरचें तर आज ह्या देव तेंपलांत ह्या तारुण जोड्या खातीर आमी विशेश रितीन मागया तांणी घेवचो हो साक्रामेंत तांणी तिरासनेन पाळोवंक तोच सर्वेस्पोर देव तांकां आदार दिवं दी आनी मजत दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया होय सभेच्या आन्यांक जमलेले परचे मुखारे सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर्थ करच्याके तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान ह्या तुमच्या मुखार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता हो स्नान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पळोवंक एकेरी संस्कारान तो तुमकां जेण्यानी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासून तुमचे मोन समजून घेवच्याके पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारतां क्रिस्टन आनी रिना कोणेच बोळ करिनासतना पूण आप कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगा आयल्यात तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानो लेखूंक तुमी तयार आसात हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आतांच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात हांव तयार आसा लग्न एकवट जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवा हात धरात आनी देवा मुखार आनी पवित्र सभे वजेर तुमची काबलात उसारात हांव लिस्टन तुका रिणा म्हजी पतीन म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता हांव रिना तुका लिस्टन म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन
तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे उजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर दयाळपण ती तीर करू आणि तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरू. जे देवान जोडिला ते मनशान मोडू नये. ह्यो मुदयो आनी बंगारचे नग तुमच्या मोगाची आणि विश्वासाची खुणा म्हणून तुम्ही एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालू. रिना म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण हांव ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. लिस्टन म्हजो मोगाचो आनी विश्वासपणाचो खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. जे कितें आमी भावार्थान मागता, जे कितें आमी त्या जेजूचेर पातयेनी दवरून मागता ते सकड सर्गीचो बाप फावो करता. म्हळ्यार त्या भावार्थान आनी बरोवशान सर आमची मागणी देवा बापा मुखार आमी उबारया. मोगडा बापा पवित्र सभेची मुखेली जावन आसच्या बापा साहेब सर गोळी बापाक येसाकांक धर्मिकांक एमकरिसंतल्या जेजूचो लक्षण्यान सांगात बगूंक आनी आपले ताब्यान दिल्ल्या बाबत सपोज करूंक आत्मी गाटेराबाई म्हूण मागताव. सवा बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी आनी अधिकाऱ्यांनी आपणा दिल्ली जबाबदारी प्रामाणिकपणान करूंक तांकां उमेदीन बोर म्हूण मागताव. आमच्या युवा जणांक देव भिरांतीन वाडय, तांकां बरो फुडार लाभय, तांणी कुटुंबान तशें समाजेन उपकाराक पडचें बरें देखी बरी जिवीत जियो तुजी कृपा दी म्हूण मागताव. आमच्या कुटुंबांतल्या वडिलांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची देख घेवन कुटुंबांतल्या सांद्यांची मोगान जतन करूंक आनी माया मोगाचे कुटुंब बांदून हाडूंक तुजो आदार दी म्हूण मागताव. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक हजर जाल्ल्या सुमेस्ताने जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवन पवित्र स्नानांत आमकां दिल्ले मिसा भक्तीन पाळूंक आनी त्या प्रकार जिवीत मांडून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागताव. लिस्टन आनी रिना मदलो लग्न बांद तीट जावन दिसान दीस तांचे मदलो मोग वाडोवन त्या पवित्र मोगाच्या बांदान देखी बरीत कुटां बांदून हाडूंक वावरीशे तांकां तुजो आदार लाभय म्हूण मागताव. लिस्टन आनी रिना ह्या तरुण जोड्यान सतानी तिच्या मेटांनी चलोवन मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळून गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलोवन येवंक तांकां तुजो आदार लाभय म्हूण मागताव. सर्गींच्या बाबा ही आमची खालती मागणी आमकां कळीत आसली आनी कळीत नातल्ली सर आमची मागणी तूं मानून घे. हे आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. Tu viste legere, săreți la brațul tu haste o bondica. Tu viste linere, cardiam cicere, o grande samarbita. Tu viste legere, săreți la brațul Ulo
म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सरपदीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या तांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मैली आमच्या नित्य पोरसवेच्या आदाराक सरस्वर म्हणून घेव. सर्गींच्या कणवळ्या बापा, तुझ्या पुरवयेच्या पुताक प्रगट केला इत्या दिसा आम्ही तुका ओपून दिता ती देणी मानून घे. मनशाची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आणि उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानांत ती खुशी पाळली. आता ही तुझ्या भुरग्याची पेटवणी बदलून तासो कुर्साचो यज्ञ जावं दी आणि तांतू आमची पातकां धुवन वसून दी. आमच्या सोडूनदारा जेजूचे नावे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपोदेदार आणि सासनाच्या देवा, सर कळ्यांनी सर थंय आम्ही तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जर्दान नदींत विचित्र कुणांनी पवित्र स्नानाचे तुझे नवे देणे तुवें प्रगट केले. मनीस जाल्लो तुजो शब्द आमचे मदें खरोच आसा म्हूण आमी सत मानू. सरगाडतावन तुजो तळो आयकोंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आणि जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयले. आनी दुर्बळ्यांक सोडवणीची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान माखून ताणें ताका अभिषेक केलो. देखून आता सर्गींच्या देवदूतांचे गायन संतोषान आमी प्रितुमेर गाजयता आणि निरंतरी तुझी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत. पातकांचे बोक्साने मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उदासाक करात.
भावार तसो गुट परगटुया. सोन्याची तुझे मरण आम्ही सवारता तुझे पुराण जीवन कोण आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सोन्याची आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुन्हा जेवणपणाचो आम्ही भक्तीपणे उरास करता आणि हो जिविताचो हुंडो आणि सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आनी रग सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उडास करे. आलियो आमच्या बगेवंत बापा, पिटर पाऊल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडे. पुनर्जीवनपणाचो बरोच धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट करे. तांकां दिश्ट गातीत मेल्ल्या समेस्तांक जे परत जळीत मुखामोळ फोडो फोव करे. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे माये संगती वगळे झुजे तिसो पोती वगे धर्मदुता आनी सौर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्ते सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गाव आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजून आमकां समेस्तांक आमच्या बापा मुळ्या मागण्या मुखांत्र देवा लागीं मागोवंक शिकयलां आणि तेंच मागणे आतां आमी भक्तीपणान भावार्थान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सदा सदा तशी संसारात जावं. आमचो दिसपडतो त्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आणि आमकां ताळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आतां ह्या तारण जोडया खातीर विशेष मागणे आसतले. लग्ना पेसांत भितर सरोन वेदेशी आयलेल्या ह्या नवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटलेली दवर म्हूण सुरेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचले. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कलीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो रूपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तोच भावार्थ्यांचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंधाचो रूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर लिस्टन आनी रिना तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ते भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे तुवें रिनाक तुज्या सुबाम देन्यांनी भर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून
आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळू आणि आपल्या सुगुणांनी ते सोबो. ह्या तुझ्या पुता लिस्टनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आणि खरो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव. मोगाळ बापा, तुझे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुझ्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुझी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक फावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थेचेर दिश्ट घाल आणि तुजे कुशे परमाने तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ. तू जियेताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसो. एकामेकाक शांती दियात. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. आमकां समेस्तांक ताच्या मोगांत रावंक आपोवणी दिता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. Jesus,
कणवळ्या बापा, तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणात वांटो घेतल्या उपरांत कालतेपणी तुझ्या लागीं आमी मागता, आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबतात असले आमचे जिवीत जावं दी. हें देणे आमकां फावो कर, तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो, आणि सर्पदार देव बाप, पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आणि तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वसोन या, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आज हांगासर लग्न संस्थेक वटलेल्या लिस्टन रिना तुमकां आमी बरें मागता. सर्वेस्पोर दिते तुमचेर आपलो अप्रूप भरपूर आपलो आशीर्वाद घालून तुमकां राखून दी, सांबाळून दी, आनी तुमचे काजरी जिवितानंदान करून दी म्हणून आमी मागता. आनी तुमकां कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी शुभाशय पटयता. ह्या तुमच्या काजराच्या मिसाचे बलिदान भेटयल्लो तुमचो सैरो मार्दिक बाप जोसेफ डिसोजा कार्मेलीत, ताका तुमच्या सगळे तर्फेन हांव तुमचो उपकार भोरता, देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयचो शर्मा सांगलेल्या आमचो मार्दिक बाप दियोकोन जॉयल मातेरोचो उपकार भोरता. तशेंच सुमाधुर तळ्यान गायन गेलेल्या गायन मंडळाचो उपकार भोरता. आनी आज उकले न्हवऱ्याक मागोवंक येदो व्हडल्या संख्यान हजर जाल्ल्या तुमचो सर्वांचो उपकार भोरता, देव बरें करूं म्हणटा. कृपेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या अंधस्मरणांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र